राज्यात पिवपाच्या उदकाची तशी कांय कमतरता ना, पण दुरुस्ती कामा खातीर कांय फावट शटडावन घेवचे पडटात म्हूण लोकांक त्रास जातात. मात तशी राज्यांत उदकाची कमतरता ना म्हूण मंत्री सुभाष फळदेसाय उलयल्यात. आरडीएक्स ब्युरो रिपोर्ट. वॉटर सप्लाय आसा तो सप्लाय सारको आसा आमच्या स्टेटीन. Yeah, as far as drinking water, Salaulim Dam is concerned, shortage ना तशी. उदकाची शॉर्टेज ना किंवा उदक प्रिजर्व करपाक जाय म्हणून आमी कमी सोडटा, कमी प्रेशर काय ना. रेगुलर जशें पयलीं वतालें, 2-4 म्हयने पयलीं वतालें, तशेंच आतांय उदक वता. आतां कितें जालां, लोकांचें कन्जम्पशन वाडलां because of मे आनी हातून भितर. So every after March the consumption always goes up to the extent of 10%. आमकां पयलीं लागतालें ताज्याकय 10% वाडटा. सो त्या खातीर थोड्यांक दिसता की शॉर्टेज आसा. ह्या दिसांनी कितें जालां, आमी मेंटेनन्स कामूय घेतात, तेन्ना मेंटेनन्स कामाक लागून आमकां कांय वेळार शटडावन दिवचें पडटा आनी एक फावटी शटडावन दितकच 3-4 दीस डिजरप्ट जाता, सगळ्यो टँक्स एम्प्टी जातात, त्यो परत फील जावच्यो पडटात. So this process is there always. ज्या पळय आमी मे म्हयन्याक मेंटेनन्स केले नंतर, कारण पावसाक आमकां मेंटेनन्स करपाक मेळना, सगळी उदकाच्या पोंदान पायपां आसतात. So this is the best time to maintenance and for that purpose people suffer in little bit.